गोवा एमएमसीचे काउन्सिलर वॉर्डांची मर्यादा ऐकून मीडियाकडेन उलयतात. काल आमी एक लेटर हांगा डेप्युटी कलेक्टराक आमी एक लेटर इनवर्ट केल्लें जें डिलिमिनेशन जाल्लें वॉर्डान तेजें ऑब्जेक्शन घालपाक आमी काल एक लेटर आमी इनवर्ट केल्लें. सो आयज तेजी हियरींग आशिल्ली. सो आयज डेप्युटी कलेक्टर आमची हियरींग आयकून तेणें आमचे सगळे पॉयंट तेणें नोट केल्ले आसा. जे वॉर्डांनी जे डिलिमिनेशन जाल्लें आसा म्हणल्यार आतां म्हाजें सांगता म्हाजें पार्ट लास्ट वॉर्ड आशिल्लो म्हाजो 9 आतां ह्या वर्सा जालो 11 जालो. सो म्हाका पार्ट पडटा 32, 33, 34, 35 हे 4 पार्ट म्हाका पडटा. सो तितूंतलो 34, 560 वोट तेजे. सो 34, 560 244 वोट काडले आनी 10 घातले आनी 344 वोट दवरल्या सद्या हितून पार्ट 34. सो हांव तेजें ऑब्जेक्शन घालपाक येयलें कितें तेका 34 जो आसा आनी 35 हे दोनी तेकोन आसा. सो तेका कांय तेका हें ना सजेस्ट ना कितें तो डायरेक्ट 36 घालपाचो अशें म्हणटा. तो 10 घालता 34, 35 हो तेकोनूच आसा. सो तेका डिफरन्स कांय ना आनी 560 वोट तेजे चड बसून न्ही बाबा 700, 800 अशें बसून आशिल्ले. सो तो 244 वोट काडले आनी तेणें वॉर्ड नंबर 10 घातले आनी ते बी घालता आसतना तशें कितें केलां आतां वॉर्ड नंबर 10 हो 36, 37, 38, 39 तेजे पार्ट आहा वॉर्ड नंबर 10 थंय बी 10, 36, 37 तितूंकूय 34 म्हणून एड केला. तो बी पार्ट थंय एड केला म्हणजे सगळें कन्फ्युजन केल्लें आहा. वॉर्ड नंबर 11 34 पार्ट दाखयला अर्दो, वॉर्ड नंबर 10 बी 34 अर्दो दाखयला. सो आमी त्या हें केल्लें आसा सगळें दिल्लें आसा सगळ्यांनी आमच्या काउन्सिलर सगळ्यांचीच मिस्टेक जाल्ली आसा. सो सगळ्यांनी आपल्या आपल्या भशेन ताका सांगलेलें आनी तेणें सगळें नोट करून घेतलेलें आसा. Yesterday we had given a objection letter to the deputy collector and because there was a hearing. My objection was that एक ward number 8 it was part 13, 14, 15 and 16 and section of 11 part 11 section 2 include part 8. So आता कितें जालें तिका section part 15 section 3 so कितें जाता included in ward number 9. So section 3 ha to is status residency so is not connected to the ward number 9. It is geographically connected to ward number 8. So my objection was that section part 15 section 3 should be included in ward number 8. And एक section asa 2 of part 11 that is next to Dovi Wadwa that is also not connected to ward 8. So my objection was that that's part 11 section 2 should be included in ward number 6. I think that's how differences kind of na. Suppose if section part 13 section 3 has a 98 votes, it will include part 8 ward 8 and exclude 70 votes from part 11 of section 3 and include it in part 6 ward 6. That will become no problem. So that is my objection. म्हजो वॉर्ड नंबर 23 जो एक फूल वॉर्ड आसा पळय तो हाका एकूच वॉर्डूच काडून उडयल्लो आसा. म्हणल्यार म्हज्या वॉर्डान 4 पार्ट आसले पार्ट नंबर 42, 43 आनी 27 आनी 28. जो 2 पार्ट आसा ते कुर्तोरी असेंब्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी हितून घातले आसा आनीक जो आतां वॉर्ड नंबर 1 जाल्लो आसा आनीक पार्ट नंबर 27 आनी 28 ते तेमी काडून वॉर्ड नंबर 12 घातला आतांचो. सो हेजी दोनी हितून भितर जॉग्राफिकली लिंक कांयच ना. सो आमी आमचें ऑब्जेक्शन घातलो आसा आनी आतां EROन आमची हियरींग घेतलो आसा आनी तेका आमी आमची जें ऑब्जेक्शन आसा तें रेज केलां की वॉर्ड नंबर 28 जो आसा तो परतून रिस्टोर करचो म्हणून. कित्याक ते वॉर्डान आमी खूब काम केल्लें आसा आनी आमकां इच्छा आसा ते वॉर्डान काम करपाचें परतून. सो आमी आमचे पॉयंट जे दिल्ले आसा तेका ऑब्जेक्शन रेज केलां. काल आमी कंप्लेंट दिल्ली ऑब्जेक्शन डिलिमिटेशनचे. आज बाब आमगेले बाब गणेश परवेन आमकां पेशंटली बरें आयकून घेतले आनी जितली कंप्लेंट तुमी पळयला हांगा सगळे जाण पेशंटली ताणें आयकून घेतले. ताका लागून ताका बाब गणेश बाबा काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आतां हे त्रास जाता कोणा जाणा तूं जे डिलिमिटेशन केला पळय जे ओपोजीट कावन्सिलर आहा पळय तांकांच त्रास आहा. ज्या रुलींग कावन्सिलर आहा तांकां कांयच त्रास करूं ना तेंच्यांनी. आतां मागे एकूच सांगता जे बाबडे काम करता फाटले 5 वर्सां ते काम करता तांकां काम करून फुडल्या इलेक्शनाक ते उबे रावपाक सोदता जाल्यार तांकां संदी मेळना. तांकां नवीन वॉर्ड मेळटा. काम केलें थंय तांकां परत इलेक्शनाक उबे रावपाक जायना. जाल्यार आतां आमी हांगा ऑलरेडी सगळे दिल्ले आसा.
आतां 2 दिसां आमकां कितें आतां कळटलें नाजाल्यार आमी लिगली मुखार वयतले आनी 23 वार्ड जो तेंच्यांनी उडयला आमी ताका लागून लास्ट देखून आमी झगडटले. ते 23 वार्ड म्हणटा ते कसलेंच काम जावना अशें ना त्या 23 वार्डात. सगळें काम केल्लें आमी केलें नमिशा फेल्युअराक आनी ताका लागून आमी मुखार सुद्दां लिगली आमी झगडटले.